तांचे कडेन उलयता आसतना एक अधिकार आयलो आनी ताचे पांयां पडून ताणें म्हणलें, सायबा म्हजी तूं आतांच मेल्या पूण तूं येन तिचेर हात तुजो दवर आनी ती परत जिवी जातली. जेजू उठलो आनी आपल्या शिसांक घेवन ताचे फाटल्यान गेलो. तेन्ना 12 वर्सां रोखपात जालेली एक कस्तुरी ताच्या फाटल्यान आयली आनी ताच्या आंगोस्त्राच्या देगेक हात लायलो, कित्याक ती आपल्याच मनान म्हणटाली, म्हाका ताच्या आंगोस्त्राकूच हात लावंक मेळत जाल्यार हांव बरी जातली. फाटीं वळून तिचे नदर मारून जेजू म्हणलें, भिवू नाका, तुवें तुज्या बावटान तुका बरी केली. आनी तीच घोडेर ती अस्तोरी बरी जाली. त्या अधिकाऱ्याच्या घरा पावल्या उपरांत वेणू वाजयताले आनी लोक गोडबोड करी ते पळोवन जेजून म्हणलें, भायर सरात, चेडूं मरूंक ना, तें न्हिदलां. आनी ते ताका हांसताले. पूण लोकांक भायर घालतूच आपूण भितर गेलो आनी चेडवाच्या हाताक धरलो. तें उठून उबें रावलें. ही खबर आख्ख्या गांवांत गाजली. पण जेजू आमचो देव, आमचो सरवणणार, आमचो रचणार. म्हणटच कितली व्हडली पिडा आसूं आनी मेल्यार पासून मनीस जेजू मेल्ल्याक जिवो करूंक शकता. त्या पासत बाबणानो, आमची सगळी पिडा घेवन आमी जेजूशी वचुया. कितेंय आमच्या जिवितान येवं, खोश्ट येवं, त्रास येवं आनी गोरब्यान मरण पासून येवं, आमी जेजूचेर विस्वास दवरुया. कित्याक जेजून मेल्ल्यांक जिवे केले, कडकारांक नितळ केले आनी कितली व्हडली पिडा ताणें बरी केली. म्हणटच जेजूचेर विस्वास ठेवता ताका सासणाचें जिवीत मेळटा. जेजूचेर विस्वास ठेवता ताका भलायकी मेळटा. म्हणटच आमी फकत जेजूशी या आनी कोणाशी मेचे न्हय.